आत्म्यान संस्कारला जेजू बरी यादी केला सेवा करून पाठवला पापान ताका विचून काढला पवित्र आत्म्यान संस्कारला जेजू बरी यादी केला सेवा करून पाठवला मोगाल गुरु बऱ्या गवल्या नोमान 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 तुमका मोगाल गुरु बऱ्या गवल्या नोमान नोमान तुमका धाडला ताका परगट करून बरी खबर गरिबांक कोण कोणीतल्या कोयद्यांक सोडून वेगळी करून गुलामांक धाडला ताका परगट करून बरी खबर गरिबांक कोण कोणीतल्या कोयद्यांक सोडून वेगळी करून गुलामांक आमची आस्कारीन फुगा साहेबीन ऑल इंडिया फ्लायट नॉर्थ सिनियर द फुगा फॉर इजिप्त ही आमची साहेबीन आनी ही आमची आस्कारीन जेजूक तिणें राखलेलो आमकांय ती राखता पूण कांय कारणांक लागून ही इमा साहेबिणीची पावना लॉकडावना लागून पूण देवाचें एक बरेंपण आसलें की आयज जेन्ना बिस्प साहेब आमच्या भुरग्यांक क्रिसमस साखरेमें दिता उगडास कसो ताका ह्या इमाजीचेर तो आशिर्वाद घालता आनी मागीर थोडे दिसांनी आमी आल्तार करून फावते भशेन तिका मागीर आमी आल्तारांत दवरतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी अंकवार मारयेक जल्मल्ल्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं भोव प्रितीच्या भावा भयणीनो भाग्योंत अंकवार मारयेचे इमाजीचेर आशिर्वाद घालूंक कुशालकायेन हांगा आमी एकठांय जाल्या भाग्योंत अंकवार मारयेक क्रिस्ता आनी पवित्र सोबे कडेन कसलो आनी कितलो लागशिलो संबंद आसा तो ही सायबीण मांयची इमाज आमकां दाखोवन दिता भाग्योंत मारिया दिसता त्या क्रिस्ताची आवय तो ना दिसत्या देवाचो रूपकार तीच पवित्र सोबेची प्रतिमा स्वरूप आनी नमुनो प्रतिमा कित्याक पवित्र सोबा आपूण कितें जावंक सोदता तें संपूर्णयेन अंकवार मारये सोबें संतोशान तिनी हाडटा स्वरूप कित्याक क्रिस्ता सोबें संपूर्ण एकवट जोडचे पासत मारये थंय वाट आनी शिस्त वळखून घेता नमुनो कित्याक मारयेचेर आपले दोळे थिरावून आपलो गवळीक वावर करूंक क्रिस्ताची पोतीन प्रयत्न करता हे पवित्र रितीन ध्यानी मोनी आनी भक्ती उर्बेन वांटो घेवंक आमी प्रयत्न करुया प्रार्थुया देवा अंकवार मारये सोबे तुजे वाटसोर पवित्र सोबेक फुडल्या वैभवाची खुणा तुवें दिली विंचून काडलेल्या लोकां मदें भाग्योंत मारिया शेगुणांचो नमुनो कशी परसोळटा तर सायबीण मांयची इमाज तयार केल्ले तुजे भावार्थी तिचेर विस्वाशीपणी आपले दोळे लावूं आनी तिका भाग्योंतपणाचो नमुनो कसो आपल्या दोळ्या मुखार सदांच दवरूं क्रिस्ता
आमच्या सोमया वरवीं आमेन. भावा भयणीनो, तुमकां सगल्यांक बरी सांज आनी बरो येवकार आयच्या समारंभाक आवडेता. आमच्या पयल्या आवय बापायच्या पातकाक लागून सगलो संवसार पातकाच्या कालोखांत बुडलोलो. जेजूच्या जिविता आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आनी शिसांचेर पाटयलेल्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं आमच्या जिविताचो रस्तो उजवाडीक आनी माये मोगाचो जालो. बिस्म साहेब आनी यादनीक भितर सोदतना तांकां येवकार दिवंक गीत घेवया. एकलोच आमचो सोमी A13 पेज 6. Eklots amco somi, ekut amco bawa, ekut amco bautis, eklots amco Dioba, povidot mea vorbi, Shantiच्या पासान सगळीं एकूच जावच्या आमकां आपणाल्या देखून आमी गायता एकलोच आमचो सोमी एकूच आमचो बावा एकूच आमचो बावतीस एकलोच आमचो दिवबा एकाच आत्म्या वरवीं एकूच गोडचे खातीर एका जिवान जिवून आमकां आपणाल्या देखून आमी गायता एकलोच आमचो सोमी एकूच आमचो बावा एकूच आमचो बावतीस एकलोच आमचो दिवबा. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, थिरावणी म्हणल्यार देवाचेर आमचो बाबात थिरावप वा गोट करप. वैभवान नेसलेलो सोमी आमचेशी रावता. आपणे घडयलेल्या साक्रामेंता वरवीं आनी आपल्या जिव्या उतरां उद्देशी आमचे मदें आजीर आसा. आमचे फिरगोजेची 30 आनी 4 तरणाट्यांक बिस्म साहेब पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरता आनी तांकां जिवन जेजूचे गोवाय जावंक पाटयता. ताचे गोवाय म्हणल्यार आपणाचेरूच समर्पण करप, फुडल्या जिवितान जबाबदारेचे जावं, निराशीपणान भरवाचो गोट करप, साक्रामेंत घेवन दिसपट्टी काळजा नवे जिवीत किल्लावंक, संवसारी ध्यान मन कुशीक दवरून दुसऱ्यांच्या आदाराक पावोवंक, पेले सोवे उदार आनी ल्हानवीक जावंक, दुसऱ्याच्या उस्केन जिवंक आनी दिरादीक जावंक, पवित्रपणाच्या गुणांनी जिवंक आनी गोवायकी दिवंक आदार करता. ह्या मिसाचे बेटेन ही सगळी भावना
देवा आमच्या बापाक उबारुया. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आनी आयज थिरावणे संस्कार घेवंक वेतेल्या अपुर्बायेच्या तरणाट्यानो, कसल्या भावनांनी भरून आमी हे दोबाजीक थिरावणे संस्काराचे समोरमणेन वांटो घेवंक आयल्या ते आमकां आतांच उगडास केला. आमच्या बावतिस्माच्या दिसा आमकां भावार्थाचे श्रेश्ठ देणे मेळ्ळेले आनी तुमी 30 आनी 4 उमेदवारांनी ह्या भावार्थाची खोलायेन ओळख घेतल्या उपरांत आयज सर्गींचो बाप तुमकां आपल्या पवित्र आत्म्यान माखून आपल्या पवित्र आत्म्यांच्या सगळ्या देण्यांनी भरून जेसूचे आपल्या पुताचे उर्बे बरीत गोवाय जावंक पाठयता. देखूनच ही आमची समोरमणेक हो सोबीत विशय विंचून काडला. आमचेशी राव सोमिया आनी पवित्र आत्म्याची देणी आमचेर वारोवन तुझे गोवाय आमकां कर. आमचे फिरगोजेची आस्कारीन सायबीण माय जावन आसा, तिका आमी फुगा सायबीण म्हूण मान दिता. आयज तिचे नवे इमाजीचेर आमी आशिर्वाद घाला. फुगा सायबिणीचे विणवणेन आनी तिच्या जिविताची स्फूर्ती घेवन ही आमची 30 आनी 4 उमेदवारां आनी कुंचेलेचे पवित्र सोबेचो दर एक भावार्थी पवित्र आत्म्यांच्या बोडान जेजूचे उर्बे बरीत गोबाय कशें जियोंक हे समोरमणेन खतखत्यान बापाची कृपा आमकां मागुया. आनी हे भावार्थाचे समोरमणेक तयार जावंक आमच्या जिविताचेर नदर मारून आमी देवा मुखार सगळीं पातकी म्हूण ओळखून खावतीकायेन देवाचे आनी एकामेकाचे मोगसणे मागूंक आमी तयार जावया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत मागीर सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी सगळीं आमची पातकां मोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. आमेन. देवाक दिनवासूंक व्हडल्या ताल्यान आमी मोहिमा गावुया. देवाक उचोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. Spora deva sorgicia raya, sorpodveda deva Papa, ami tuka namaskar korta, ami tuka dilvasta, tuja tor voivova paso, ami tuka vakanta. Oi, Mateva,
शांती ताच्या इष्टा संसारी सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेल्ये तू संसाराचे पाप काढता आमची कापूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे महिमा देवाक सोडली आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी इत्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेचे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवाक सोडली आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थूया. कोण वाल्या बापा तुवें केल्ली बासावणी पाळून तुझ्या पवित्र आत्म्यांक आमचेर सगल्यांचेर खेरीतपणी आयज थिरावणे संस्कार घेवंक वेतेल्या ह्या आमच्या उमेदवारांचेर धाड आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या शुभ वर्तमानांक मनशा मुखार आमी साक्षी दिवंक ताच्या धीरान आनी बोळान आमकां बोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवडके चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. एसक्याल प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा राष्ट्रां मदली हांव तुमकां काडटलो आनी सगळ्या देशांतली एकठांय करून तुमच्याच खाशा देशांत हांव तुमकां परतून पावयतलो. नितळ उदक तुमचेर ओतून हांव तुमकां शुद्ध करतलो. सगळ्या तुमच्या मेल्ल्यापणांतली हांव तुमकां निर्मूळ करतलो. कुट्ट्या देवाक बसून तुमी बसतल्यार पूण हांव तुमकां नितळ करूंक वेता. एक नवें काळीज आनी एक नवो आत्मो हांव तुमकां दितलो. तुमचे फातराचे काळीज काडून मांसाचे काळीज हांव तुमकां दितलो. म्हजो आत्मो तुमचे भितर हांव घालतलो आनी म्हजे नेम आनी म्हजे समूर्त तुमी पाळोशे करतलो. तुमचे पुर्वजांक हांवें दिल्ल्या देशांत तुमी तिकाण करतल्यात. तुमी जातल्यात म्हजी पोरसां आनी हांव तुमचो देव. देवाचें उतर हें आमचो जबाब गावून असो जातलो. तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप
सगळीं म्हणया तुझ्या आत्म्यांकार सर्वेस परा आणि प्रितुमेचे रूप नवे कोर. आत्म्या मोच्या सर्वेस पराची स्तुती कर. सर्वेस परा मोच्या देवा कितलो तूं व्हरतो. कितली विची तुजी कर्तृत्वा. सर्वेस परा तुझ्या रोजनाने प्रितुम उपोट पडल्या. तुझ्या आत्म्यांकार सर्वेस परा आणि प्रितुमेचे रूप नवे कोर. तुझ्या आत्म्यांकार सर्वेस परा आणि प्रितुमेचे रूप नवे कोर. तूं तोंड मारता दिका बोलता. तूं प्राण मारता दी मरण दुलीन पडता. पूण तुजो स्वास सोडशी जाल्यार ती रचून येता आणि प्रितुमेचे रूप तूं नवे करता. तुझ्या आत्म्यांकार सर्वेस परा आणि प्रितुमेचे रूप नवे कोर. तुझ्या आत्म्यांकार सर्वेस परा आणि प्रितुमेचे रूप नवे कोर. सर्वेस पराक महिमा सदा कर. सर्वेस पराक आपल्या कर्तृत्वाने संतोष मेळो. जसो सर्वेस परा सवे आसा म्हजो संतोष तशी ही मोशी उतरां ताका संतोष देवू. तुझ्या आत्म्यांकार सर्वेस परा आणि प्रितुमेचे रूप नवे कोर. तुझ्या आत्म्यांकार सर्वेस परा आणि प्रितुमेचे रूप नवे कोर. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy सर्वेस परा. Soy सर्वेस परा. Soy सर्वेस परा. Soy सर्वेस परा. Soy सगळे नुकसान सगळे ओशी फकत जेजू म्हजी गिरेस्कार. ताचे भितरी गुण रावू आलीच म्हजे आशोन मागता. Soy सर्वेस परा. Soy सर्वेस परा.
Sorbes pora, sui sorbes pora, sui su. Serve sportum ce soveasu. Dulce soveasu. Chuava pormone Jesu Christa ce shub vortoma. Muy matuka somia. जेसून आपल्या शिसांक म्हणलें, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतल्या आनी ताचें सोबें ठिकाण करतल्या. म्हजो मोग करिना तो म्हजीं उतरां सांबाळिना. आनी जें उतर तुमी आयकतात तें म्हजें न्हय, पूण म्हाका पाठयला त्या बापाचें. तुमचे मदें आसतना हांवें तुमकां ह्यो गजाली सांगल्यात, पूण बाप म्हजे नांवीन तुमकां शारोती धाडटलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगट तुमच्या मनांत हाडटलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोशा मोगाच्या बाबा भयणीनो आनी खरीत भाशेन आयज थिरावणे संस्कार घेवंक वेतल्या प्रितीच्या तरणाट्यानो व्हडे खुशालकायेच्या आनी भक्तीच्या भावनांनी भरून आमी हे दोबाचीक थिरावणे संस्काराचे समारंभणेन वांटो घेवंक आयल्या. आनी तुमी आमची 30 आनी 4 तरणाटी हो थिरावणेचो संस्कार घेवंक बरे भाशेन तयार जाल्यान म्हूण आमकां दुबावच ना. कोवीड महामारीक लागून जायत्या आमच्या फिरगोजांनी ही थिरावणे संस्काराची समारंभणी हालोवची पडली, फाटीं दवरची पडली. पूण देवान आयज आपल्या उदारपणान आमकां ही समारंभणी ही आमचे फिरगोजेन करूंक फावो केलें देखून पयले सुवातेर देवाक आमचो दिनवास. देवान तुमकां हो थिरावणेचो संस्कार घेवंक वेतल्या सगळ्या उमेदवारांक, तुमच्या आवय बापायंक आनी आमचे कुंचेलेचे पवित्र सभेच्या सगळ्या वांगड्यांक बरे भलायकेन आनी सुरक्षीत सांबाळची. तरणाट्यानो गेल्ल्या वर्सा ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान ऑक्टोबराचे 10 पवित्र सभेन एका 15 वर्सांच्या तरणाट्याक आल्ताराचो मान फावो केलो. ताचें नांव कार्लो आकुतीस. हो इटालियाचो 15 वर्सांचो तरणाटो. ताका गेल्ल्या वर्सा पवित्र सभेन आल्ताराचो मान फावो केलो, भक्तिवंत म्हूण पास जाल्लो. ही वॉज डिक्लेर्ड ब्लेसड. 15 वर्सांचो तरणाटो तुमचे भाशेन. 1996 वर्सां हो भुरगो जल्मलो. ताका बावतिस्मा उदेशी भावार्थाचें देणें फावो जाल्लें. त्या देण्याची खबर ताच्या आवय बापायन ताका बोगोर बोगोर सांगली आनी देखून कार्लो हो भुरगो ल्हानूसतान 3-4 वर्सांचे पिरायेंतान जेसूच्या मोगान वाडून व्हेलो. जायते फावटी 4-5 वर्सांचो आसतनाकूय तो आपले मायक आपल्या पायक सांगतालो, मामी डॅडी म्हाका जेसूची खबर सांगात, नवो करार बायबल वाचात, हांव जेसूचे वयर आनीक जाणो जावंक सोदतां. केन्नाय ताचे मायन ताच्या पायन ताका एके गोरजे सरशीं कोपेला सरशीं व्हेलो जाल्यार काल्लो ल्हान भुरगो कसो आपले मायक सांगतालो की मामी हांव इगोर्जेन वचूंक सोदतां, हांव जेसूक मेळूंक सोदतां, आय वॉन्ट टू मीट जीसस, आय वॉन्ट टू सी जीसस. केन्नाय भायर गेलो आनी फुलां दिसलीं जाल्यार रोखडीच ती फुलां एकठांय करून सायबीण मायची इमाजी मुखार हाडून दवरतालो. ल्हानूसतान ताच्या आवय बापायन ताका जेसूच्या आनी सायबीण मायच्या मोगान वाडयलो. एकदम हुशार भुरगो आसलो. ल्हानूसतान ताका कंप्युटर म्हळ्यार भुरग्यांचो खेळ कसो आसलो. ही वॉज अ कंप्युटर एक्सपर्ट, इंटरनेट विजर्ड, जायत्या गुणांनी भरलेलो. युरोपाच्या देशांनी आमचे भाशेन पयलो कोमयाव
7-8 वर्सांचे पिरायेर करिनात, सुमार 10-12 वर्सांचे पिरायेर जातोच कोत्ता. पूण हो काल्लो 6 वर्सांचे पिरायेर पावना फुडें आपले मांयक आपल्या पायक सांगतालो खंय मामी डॅडी हांव म्हजो पयलो कोमयाव करूंक सोदतां. आनी ताची उर्बा पळयोवन न्हयच ताच्या आवय बापायन पूण ताच्या पादवीकारान 7 वर्सांचे पिरायेर कार्लोक पयलो कोमयाव दिलो खंय. आनी व्हडे भक्तीन पयलो कोमयाव करिना फुडें कार्लो ल्हान भुरगो कसो केन्नाच मिसाचे बेटेन वांटो घेवंक चुकोय नासलो. दिसपट्टी मिसाक वेतालो आनी न्हयच मिसाचे बेटेन वांटो घेतालो. मिसा आदीं वचून ताबेर्नाकला मुखार परम संस्कारा मुखार आसलेल्या जेजू मुखार मागणें करून सादतालो खंय. केन्नाय कसल्याय कारणाक लागून मिसा आदीं वचून मागणें करूंक मेळूंक ना जाल्यार मीस जाल्या उपरांत जेजू कोमुन्यान आपल्या काळजान घेतल्या उपरांत ताबेर्नाकला मुखार वचून परम संस्कारा मुखार मागणें करतालो. ताका जेजूची व्हडली भक्ती आसली. आनी हो भुरगो कार्लो न्हय जेजूचो मोग करतालो, पूण हो जेजूचो मोग आपणें दुसऱ्यां सोबें दाखोवंक जाय म्हूण तो जाणो आसलो. तो शिकपान एकदम हुशार आसलो, पूण आपले क्लासीन कोण शिकपान ओसोक्त आसलो, कोणूय गरीब आसलो, कोण आकांताक सांपडलो जाल्यार तो दुसऱ्यांक आदार करूंक सदांच तयार आसलो. खंय ल्हानूसतान तो नाटो कसो ताका गरिबांचो, जाणट्यांचो, घरदार नासलेल्यांचो हुस्को आसलो. खेरीत भाशेन जीं घरदार नासलेलीं होमलेस आसात, स्टेशनाचेर न्हिदतात, रस्त्यांचेर युवानां कुडटात, तांचे सगळे हुस्को दाखयतालो. ताका तो नाटो कसो कोणेय कितें गिफ्ट दिलो, बर्थडे गिफ्ट दिलो जाल्यार तो आपलो गिफ्ट घेवन ते पयशे घेवन गरिबांक उशीं बेडशीट्स घेतालो खंय. कोण रस्त्यांचेर स्टेशनाचेर न्हिदतात तांकां ही बेडशिटां, पिलोज, उशीं वांडटालो. एकदम हुशार आसलो. आनी ताचो खेरीत गूण कंप्युटर एक्सपर्ट, इंटरनेट विजर्ड. पूण तो ल्हानूच आसतना सुमार 11-12 वर्सांचे पिरायेर ताका कॅन्सराची पिडा जाल्या म्हूण गमली. ताका रोगताचो कॅन्सर, ल्युकेमिया जाल्या म्हूण गमली. आपल्याक कॅन्सर जाला, आपल्याक आनीक चड जिविताची वर्सां उरूंक ना म्हूण तो निराशी जालो ना, देवाचेर शीण केलो ना. ताणें चिंतलें देवान म्हाका कितले गूण दिल्यात, देवान म्हाका हुशारकाय, गिन्यानाची हुशारकाय दिल्या. खेरीत भाशेन कंप्युटर स्किल्स म्हाका आसात, हांव देवान म्हाका दिल्यात ते थोडीं वर्सां वापरून हांव जेजूच्या परम संस्कारान आसलेल्या जेजूची भक्ती शिंपडावंक कितेंय कोत्तलो. आनी कितें केलें? जायत्या इगोर्जांनी परम संस्कारान आसलेल्या जेजून जायतीं ओजापां विस्मितां केल्यान. ताका आमी युकरिस्टीक मिरेकल्स म्हणटा. जायत्यो इगोर्जो आसात जंय जेजून परम संस्कारान आसलेल्या जेजून जायत्यो ओजापां केल्यात. आनी ताणें पिडेन पुर्यान आसतना आपल्या आवय बापाय सांगता ह्या इगोर्जांक भेट केली. ह्या ओजापां वयर युकरिस्टीक मिरेकल्स ताचे वयर जायती माहिती ताणें सोदून काडली. आनी आपूण मोरच्या आदीं ताणें एक युकरिस्टीक वेबसायट, जेजूची परम संस्कारान आसलेल्या जेजूचो मोग, जेजूची भक्ती विस्तारूंक आपूण मोरचे आदीं 2006 वर्सा 15 वर्सांचेर तो सोंपलो. पूण 2005 वर्सा कार्लो आकोतेसान एक युकरिस्टीक वेबसायट उक्ती करून जेजूचो मोग आपल्या जिवितान शिंपडायलो. 15 वर्सां हो तरणाटो ह्या संवसारान जियेलो, पूण आपल्या जिवितान जेजूचो उर्बे बरीत गोवायतो जालो. आनी जेजू के भाशेन गोवायकी दिवंक ताका कोणें गोठाय दिली गाय, ताका खंयचें बोळ आयलें गाय, न्हय दुसऱ्यान बोगोर जेजूनूच ताका दिलेल्या पवित्र आत्म्यान. होच पवित्र आत्मो तरणाट्यानो आयज ह्या तिरावणे संस्कारा उदेशी तुमकां मेळटा. होच पवित्र आत्मो आमच्या एक एकल्याच्या दर एका क्रिस्तांवांच्या काळजान जियेता. आमी एक एकल्यान चडश्या जाणांनी ल्हान भुरगीं आसतना आमी पवित्र स्नान बावतिस्म घेतलो. बावतिस्मा उदेशी आमकां जेजूचेर भावार्थाचें देणें फावो जालें. तुमी ल्हान भुरगीं आसतना जेन्ना तुमकां बावतिस्म मेळ्ळलो
तेन्ना तुमकां पवित्र स्नान दितेल्या देव मोणयाऱ्यान पास्कांचे वातीन एक वात पेटोवन तुमच्या मांयच्या, तुमच्या पांयच्या, तुमच्या पदोन मोदोन्नीच्या हातान घालून अशें म्हणलेलें, घेयात उजवाड क्रिस्ताचो. बावतिस्माच्या दिसा तुमकां जेसूचो भावार्थाचो उजवाड मेळ्ळो. त्या दिसा तुमी ल्हान भुरगीं आसल्यात देखून तुमच्या आवय बापायन, तुमच्या पदोन मोदोन्नीन, तुमच्या घरच्यांनी भावार्थ चाललो. तुमकां भावार्थाचें देणें मेळून भावार्था उदेशी एक एकलो आमी जेसूचे कुडीचे सांदे जाता. भाग्यवंत पावलू आपल्या चिठींनी बावतिस्माची खबर करून म्हणटा, ज्या दिसा आमी एक एकल्यान बावतिस्म घेतलो, पवित्र स्नान घेतलो, त्या दिसा आमी जेसू सवे एक जाल्याव, आमी जेसूक नेसल्याव. वी हॅव पुट ऑन क्रायस्ट. आमी जेसू सवे एक नवी रोसना जाल्याव. तरणाट्यानो, आमच्या बावतिस्मा उदेशी न्हयच आमी जेसूचे शीस जाल्याव, जेसूचे कुडीचे पवित्र सोबेचे सांदे जाल्याव, पूण आमकां एक एकल्याक बावतिस्मा उदेशी जेसूच्या कार्यान, ताच्या मिसावान वांटो मेळ्ळो. आनी हे जेसूचें कार्य जें काल आकुतिसान आपल्या 15 वर्सांच्या जिवितान शार्ती पावयलें, जेसूचो गोवाय कसो तो जियेलो, हे जेसूचें कार्य आमी पाळूंक आनी तुमी तरणाट्यांनी पाळूंक आयज जेसू तुमकां पवित्र आत्म्यान मागता. पवित्र आत्म्याच्या 7 देण्यांनी भरता. ही पवित्र आत्म्याची देणी घेवन तुमी जेसूचे गोवाय कशें जियोंक, तुमच्या जिवितान जेसूच्या कार्याचे भागीदार तुमी जावं. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां, देव एजेकियल प्रवाद्या उदेशी आमचे लागीं उलयता, आपले पोरशे लागीं उलयता आनी म्हणटा, हांव तुमी शिंपडून गेल्यात त्या देसांतली तुमकां एकठांय करतलो, तुमच्या खाशा देसान तुमकां हाडटलो, तुमचेर शुद्ध निर्मळ उदक ओतून तुमकां नितळ करतलो, तुमचे फातराचें काळीज काडून हांव तुमकां एक नवें काळीज दितलो, तुमकां हांव म्हजो पवित्र आत्मो दितलो. आनी हो पवित्र आत्मो तुमी घेतलो म्हणटोच तुमी म्हजी आपुरबायेची पोरजा आनी हांव तुमचो देव जातलो. होच पवित्र आत्मो आयज देव तुमकां ह्या तिरावणे संस्कारा उदेशी सुबामपणी दिता. ह्या पवित्र आत्म्याच्या बळान जेसूचें कार्य, जेसूचें मिसांव तुमच्या जिवितान चालू दवरून तुमी जेसूचे साक्षीदार गोवाय कशें जियो. तरणाट्यानो आनी भाव भयणीनो, जेसूचें कार्य, जेसूचें मिसांव ताणें 3 भासांनी मुखार व्हेलें. जेसून पयले सुवातेर बापान ताका दिलेलें प्रवादीक कार्य, प्रोफेटीक मिशन आपल्या जिवितान आजीर केलें. कोण भाशेन? बापाच्या मोगाचो गोवायत कसो तो जियेलो. सगल्या मनशां सवे बापाचो मोग ताका ताणें दाखयलो. जेसूक भुरग्यांची आपुरबाय आसली, तो तरणाट्यांचो इश्ट आसलो, ताका जाणट्यांचो हुस्को आसलो, कोण पिडेंत कश्टवतालो, कोण एकसूरपणान जियेतालो, कोण दुर्बळकायेच्या बाराकाल चेपलोलो, कोणाक कोड फुटून समाजाचे देगेक लोप दवरलो, कोण आपलो दुस्मान आसलो, असल्याचें सगल्यांचें जेसूक पडलेलें. आयज जेसू तुमकां पवित्र आत्मो दिता. तुमी जेसू भाशेन सगल्या सवे हुस्को दाखोव. जेन्ना आयजतान पवित्र आत्म्याच्या बळान तुमच्या घोराब्यान, तुमच्या शेजा समारा तुमी शिकतात, खेळटात, भोंवतात, थंयसर तुमचें आपलेपण धरून दुसऱ्या सवे तुमी हुस्को दाखयतात. दुसऱ्या सवे तुमी बरेपण दाखयतात. तुमच्याच घरान तुमच्या माय पाय सवे, बाबा भयणी सवे, घोडे कोण जाणटो सापाय आसा, कोण पिडेन कश्टवता, तुमच्या शेजारा कोण एकसूरपणान जियेता, कोण दुर्बळ आसा, तुमचे क्लासीन कोण शिकपान हुस्कोत आसा, कोण तुमकां बरो लागना, जेन्ना तुमचें आपलेपण फाटीं धरून तुमी दुसऱ्या सवे हुस्को दाखयतात, तेन्ना तुमी जेजूचे गोवाय जातल्या. ताचें प्रवादीक काम, ताचें मिसांव तुमच्या जिवितान चालू दवरतल्या. दुसरे सुवातेर जेजून आपलें कार्य, याज्ञिकी कार्य आपल्या जिवितान चालू दवरलें. आनी याज्ञीक कसो जेजून कितें केलें? मनशां मदें एकचार बांदलो, मनशांक आपल्या बापा सरशीं व्हरूंक वावुरलो, तांचे सवें एकचार,
तांकां एकठांय करूंक वावुरलो. जेजू वेता थंयसर सगळीं ताचे सरभोंवती एकठांय जातालीं आनी आपूण मोरच्या आदीं आपले एकचाराचें सोंपण ताणें मागण्या वरवीं बापाक उबारलें. बापा जसो हांव आनी तूं एक तशेंच ते एक जावं. आमी एकचाराचीं आतयारां जावंक जेजू आमकां पवित्र आत्मो दिता. आमी जाणो धर्मदुतांच्या इतिहासान आमी वाचता जेन्ना पवित्र आत्मो जेजूच्या पयल्या शिसांचेर देंवलो, पवित्र आत्म्यान तांचो भावार्थ घट केलो. ते भायर वचून जेजूची बरी खबर परगटूंक लागले आनी तांची खबर आयकतल्या मदें वेगळ्या वेगळ्या देशांचो, वेगळ्या वेगळ्या भासांचो, वेगळ्या वेगळ्या कातींचो लोक आसलेलो. पूण सगलो लोक आपआपले भाशेन तांची बरी खबर, तांचें शुभ वर्तमान समजतालो. पवित्र आत्म्यान तांचे मदें आसलेलो वेगळो जार फुटी काडून उडयल्यो, तांचो योग समुदाय केलो. होच एकचाराचो आत्मो जेजू तुमकां आयज दिता. तरणाट्यानो, ह्या एकचाराच्या पवित्र आत्म्यान जंयसर रागाचो उजो आसा तो पालोवन तुमी बोगसण्यांचो उजवाड फांको. जंय आमचे मदें दुस्मानकायेचीं दुर्गां उबी जातात, पवित्र आत्मो तुमकां घोटाय दितलो. ही दुस्मानकायेचीं दुर्गां मोडून इश्टागतीचे एकचाराचे पूल बांदूंक. जंयसर फुटी वेगळो जार आसात, पवित्र आत्मो तुमकां ओडटलो ह्यो फुटी आनी वेगळो जार सोडून समुदायाचे वांगडी कशें जियोंक, एकामेकाचीं भाव भयणां कशीं जियोंक. आनी तिसरे सुवातेर जेजूचें कार्य, रायाळ कार्य, गवळीक कार्य. जेजू राय कसो ताणें आमची सेवा चाकरी केली. तो अशें म्हणटालो, हांव सेवा घेवंक येवंक ना, हांव सेवा करूंक आयलां. आनी आपलें आख्खें जिवीत भर मनशांची आस्त्या तोंडान ल्हानविकायेन सेवा चाकरी केल्या उपरांत जेजू मोरचे आदीं आपल्या शिसां सांगाता एक जेवण करता आनी जेवणाच्या मेजार आसतना जेजू उठ्ठा, आपलें आवरण काडटा, आपल्या पेंगटाक एक रुमाल बांदता आनी आपल्या हातांनी उदक आनी तोस घेवन आपल्या शिसांचे पांय धुता. तरणाट्यानो, जेजूच्या काळार जुदेवांच्या समाजान पांय धुवप म्हळ्यार सेवकांचें काम न्हय आसलें. At the time of Jesus, in the Jewish society, washing of the feet was not the work of servants. पांय धुवप म्हळ्यार गुलामांचें काम आसलें. Washing of the feet was the duty of the slaves. आनी जेजू देवाचो पूत एक गुलाम कसो आपल्या शिसांचे पांय धुल्या उपरांत तो आपल्या शिसांक सांगता, तुमी म्हाका सोमी म्हणटात न्हय, तुमी म्हाका गुरू म्हूण पाचत्तात न्हय, हें खरें. पूण हांव तुमचो गुरू आनी सोमी जावन तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाची सेवा चाकरी करून म्हजे गोवाय जायात. तरणाट्यानो, आयज पवित्र आत्मो तुमकां आपल्या देण्यांनी भरता. आमच्या जिवितान कुस्कूट ना जे आमी देवाच्या उतार हातांतलें घेवंक ना. देवान आमकां कुडीचे गूण दिल्यात. आमची कूड, आमचे कुडीचो एक एक सांदो, म्हजे हात, म्हजे दोळे, म्हजे कान, म्हजी जीब देवान म्हाका दिल्ली देणी. ह्या कुडीच्या देण्या खातीर हांवें देवाक कुस्कूट फारीक करूंक ना. देवान तुमकां आनी म्हाका गिन्यानांचे सोबीत गूण दिल्यात. देवान आमकां एक एकल्याक काळजाच्या गुणांनी नेटयल्यात. आनी देव आयज तुमकां पवित्र आत्म्याच्या सगळ्या वर गुणांनी भरता. ही पवित्र आत्म्याची देणी कोण ती तुमी दोतोरनीन शिकले आसतल्यात, होय की ना? पवित्र आत्म्याची देणी कोण ती जाणत मू? आनी ही पवित्र आत्म्याची देणी आयज तुमकां मेळटोच तुमच्या जिवितान कसलीं पवित्र आत्म्याची फळां दिवंक जाय हाचेरूय तुमी शिकोवन घेतल्या म्हूण हांव जाणा. पवित्र आत्म्याची फळां एकामेकाची सेवा चाकरी, एकामेकाचो हुस्को, एकामेका सोवें दोया, एकामेका सोवें दुलोबाय, एकामेका सोवें सोंसणीकाय, आमच्या जिवितान आप दोमावणी, सेल्फ कंट्रोल ही पवित्र आत्म्याची फळां जावन आसा. तरणाट्यानो, देवान आमकां कितल्या देण्यांनी नेटयल्यान कुडीचे गूण, गिन्यानाची देणी, काळजाचे गूण, पवित्र आत्म्याचे वरगूण ही सगळीं देणी दिवन कितें करूंक? आमी शाती फुलोवन भोवंक न्हय, गोरवाची तरणाटी, गोरवाचे मनीस जावंक न्हय. नॉट टू बी प्रावड यंगस्टर्स, नॉट टू बी प्रावड पर्सन्स. पूण देवान म्हाका सगळें
फुकट दिला म्हूण ओळखून ही देणी वापरून आमी दुसऱ्यांची आस्त्या तोंडान खुशालकायेन ल्हानविकायेन सेवा चाकरी करूं. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजून आमकां हेंच सुगडास केला. जेजू आमकां आपल्याशी सांग म्हणटा, तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजें उतर पाळटल्या. हांव जियेलां ते भाशेन तुमी जियेतल्या आनी तुमी म्हजें गोवाय कशें जियेशात, म्हजें उतर सांबाळशात जाल्यार म्हजो बाप तुमचो मोग करतलो. आनी आमी बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो येवन तुमचें सगळें आमचें ठिकाण करतले. वी वील कम टू यू एंड मेक आवर होम विदीन यू. आयज देव ही आपली बासावणी शार्ती पावता. तुमच्या बावतिस्माच्या दिसा तुमकां बावार्थाचें देणें मेळ्ळें. जेजू सगळें तुमी एक जालेल्यात. आयज देव आपल्या मोगाची खुणा कशी पवित्र आत्म्याची माखणी तुमकां दिता. पवित्र आत्म्याच्या सगळ्या देण्यांनी बरोवन तुमकां पाठयता. कितें करूंक? जेजूचे गोवाय कशें जियोंक, जेजू भाशेन दुसऱ्यांचो प्रिती मोग करूंक, जेजू भाशेन एकसरान जियोंक, रागाचो उजो पालोवंक, जेजू भाशेन आस्त्या तोंडान दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक. तरणाट्यानो, आयज हो थिरावणेचो संस्कार घेतलो म्हणटोच तुमकां जेजूचे गोवाय कशें जियोंक, जेजूचें कार्य तुमच्या जिवितांत चालू दवरूंक सोंपें लागतलें? बिलकूल सोंपें लागचें ना. जेजूक आमचे खातीर खुर्सार मरूंक सोंपें लागूंक. जेजू आमकां अशें म्हणटा, संवसार म्हाका जळटा तो तुमकांय जळटलो. तांणी म्हाका दुमाळो दिलो, तुमकांय जाय तें सोंसचें पडटलें, पूण भियोव नाकात, हांव तुमच्या सांगाता आसा. तरणाट्यानो, आव्हानांनी आडकोळींनी भरलेल्या संवसारान तुमी पवित्र आत्म्याच्या बळान जेजूचे काळजीदार गोवाय कशें जियेतल्यात जाल्यार तुमच्या जिवितान, आमच्या एक एकल्याच्या जिवितान थोडे ओत्मीक उपाय गरजेचे. हांव तुमकां 3 उपायांचो उगडास करता. हे 3 उपाय कार्लो आकोतीस ह्या तरणाट्याच्या जिवितान आसले. पयलो उपाय मागणें जावन आसा. जेजू आमकां म्हणटा, म्हजे विरेत तुमच्यान कांयच करूंक जावचें, पूण तुमी फाटें कशें मागण्या उदेशी म्हाका चिकटून रावशात जाल्यार सुबाम फळां दितल्यात. तरणाट्यानो, जेन्ना आमच्या जिवितान आमी दिसपट्टी मागणें करता, एक एकल्याचें खासगी मागणें, डेली पर्सनल प्रेयर, जेन्ना आमच्या गोराब्यान माय पाय भुरगीं आमी एकठांय जावन फामिलीचो तेर्स कोत्ता, कार्लो आकोतीस केन्नाच दिसपट्टो तेर्स चुकय नासलो. मागण्या उदेशी आमचो भावार्थ घट जाता. मागण्या उदेशी जेजूचे गोवाय कशें जियोंक आमकां घटाय मेळटा. तरणाट्यानो, आयजतान तुमच्या जिवितान मागण्यांक मोलाची सुवात दियात. दुसरो उपाय देवाचें उतर जें आमकां पवित्र पुस्तकान बायबलीन मेळटा. आपल्या उतराची खबर करून जेजू अशें म्हणटा, म्हजें उतर तुमच्या पावलांक एक उजवाडीक दिवटी जावन आसा. द वर्ड ऑफ गॉड इज अ लॅम्प अनटू आवर स्टेप्स. जेन्ना आमी देवाचें उतर वाचता, ताचेर नियाळ करता, त्या उतराचो संदेश, मॅसेज आपणायता, त्या देवाच्या उतरा उदेशी आमचो भावार्थ घट जाता. ह्या भावार्थाचे गोवाय कशें जियोंक देवाच्या उतरांतल्यान आमकां देवाचे कुरपेचें बळ मेळटा. आनी तिसरो उपाय जो जेजून आमकां दवरला तो मिसाची भेट जावन आसा. मिसाची भेट म्हळ्यार जेजून आमकां दवरलेलो एक मोलाचो ओत्मीक थेवो जावन आसा. द होली मास इज अ प्रेशियस स्पिरिच्युअल ट्रेजर that Jesus has given to us. Otonnato, Carlo Acutis, आपलो पयलो कोमयां केला त्या दिसांतान ताणें दिसपट्टे मीस केन्नाच चुकोवंक नास. जेन्ना आमी भक्तीन मिसान वांटो घेता, जेन्ना मिसाचे भेटेन देवाचें उतर आमी चीत दिवन आयकता, त्या देवाच्या उतराचो निरोप आमच्या काळजान बाळगून दवरता. जेन्ना आमी मिसान भक्तीन कोमुन्यवान जेजूची कूड शेवता, तेन्ना दर एका मिसांतल्यान आमचे मोदें आनी जेजू मोदें जिविताचो संबंद घट जाता. देवाचे कृपेची जोर घसघशीत आमच्या जिवितान व्हांवता.
बाबा भयणीनो तरणाट्यानो आमचे फिरगोजेची आस्कारीन सायबीण माय जावन आसा तिका तुमी फुगा सायबीण आवर लेडी ऑफ लायट म्हूण मान दितात सायबीण माय तुमचे भाशेन एक तरणाटें चेडूं आसलेलें तिचें जिवीत पवित्र आत्मो चलयता तिच्या जिवितान देवाचें उतर आसलेलें मागणें करताली आपल्या आवय बापाय बरोबर मागणें करून ती भावार्थान वाडून गेली देखून जेन्ना देवान तिका खेरीत सोडवणेच्या कामान वांटो दिलो तिने आपल्या भावार्थाचो जबाब दिवन आपल्या पुता जेजू बरोबर देवाच्या मोगाची साक्षीदान कशी ती जियेली सायबीण मायचे विणवणेन आवर लेडी ऑफ द फ्लायट फुगा सायबिणीचे विणवणेन तुमी आमची 3 आनी 4 तरणाटी तिरावणे संस्काराच्या बोळान जेजूचे उर्बे बरीत गोवाय जावचे म्हूण हे समोरमणेन आमी खतखत्यान देवा लागीं मागता बाबा भयणीनो ह्या वेळार तिरावणी संस्काराची रीत आमी सुरू करता हे रितीक 4 भाग आसात पवित्र स्नानाचे भासावणेची उच्चारणी उमेदवाराचेर हात दवरणी पवित्र मागणी बाबाताची मागणी आतां आमी पवित्र स्नानाच्यो भासावण्यो करुया आमच्या पवित्र स्नाना आनी तिरावणी संस्कारा मदें आसलेलो संबंद दाखोल करूंक पवित्र स्नानाच्यो भासावण्यो ह्या वेळार नव्यान आमी करता तशेंच तिरावणी संस्कारा वरवीं पवित्र आत्म्याची देणी भरतीन आमकां फावो जातात आनी देव आपलो सोडवणेचो वावर चालू दवरता म्हूण आमी उच्चारतल्या आनी आमी आमच्या भावार्थाच्यो जबाब दितल्या बाबा भयणीनो आनी तरणाट्यानो जशें आमी आतांच आयकलां ह्या वेळार आमच्या बावतिस्माच्यो भासावण्यो आमी नव्यान करूंक वेता तरणाट्यानो तुमच्या बावतिस्माच्या दिसा तुमच्या माय पायन ह्यो भासावण्यो केलेल्यो आतां तुमी वाडून व्हडलीं जाल्या तुमच्या भावार्थाची तुमी ओळख घेतल्या आनी देखून आतां ओय हांव पाठ करतां ओय हांव सोत मानता म्हणून तुमचो भावार्थ जिवो करात आनी पवित्र आत्म्याचें देणें घेवंक बरे भाशेन तयार जायात बाबा भयणीनो आनी तरणाट्यानो सैतानांक आनी ताच्या सगल्या कोरण्यांक आनी बुलोवण्यांक तुमी पाठ करतात सोर पोदवेदारा बापाक स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या रोसनाराक तुमी सोत मानतात जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंकवार मारयेंतावन जल्मलो ताणें कोश्ट मरण सोंसलें ताका निकेपिलो तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला ह्या आमच्या सोमयाक तुमी सोत मानतात पवित्र आत्मो सर्वेस्पोर आनी जीवदातार आपोस्लांचेर देंवलोलो त्या पोरी आयज तिरावणे संस्कारा वरवीं तुमचे थंय खेरीत भाशेन येता ताका तुमी सोत मानतात कातोलीक पवित्र सोबेक भोगतांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवनपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सोत मानतात ओ आमचो भावार्थ होच आखे पवित्र सोबेचो भावार्थ तो उच्चारूंक आनी ताचे पोरमोणे जियोंक आमकां ओडवीक आनी अभिमान भोगता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं उमेदवाराचेर हात दवरणी हात विस्तारूंक एक खेरीत समज आसा पवित्र पुस्तकांत आनी क्रिस्ती परंपरेन हात विस्तारून धर्म फुडारी पवित्र आत्मो दिताले हीच खुणां बिस्व साहेब वापरता आनी पवित्र आत्म्यांक पाठोवंक मागणें करता
आमी सोगलीं ह्या वेळार पवित्र आत्म्याचे देणे मागुया. मोशा मोगाळ बाफा भयणीनो, देवान आमच्या बापान पवित्र स्नाना वरवीं ह्या आपल्या चाकरांक सासणीक जिविताक जोल्म दिवन आपलीं भुरगीं केलीं. तांचेर आपल्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तांचो बावाड थीर करूंक आनी आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता सारकी तांकां मागूं म्हूण देवा लागीं मागुया. बाबा भयणीनो आनी तरणाट्यानो, खेरीत म्हत्वाचो वेळ हो. सेनाकलान आंकवार मारी आनी आपोस्ल मागणें करतना पवित्र आत्मो तांचेर जिबांच्या रुपान देंवलोलो. आमी आतां थोड्यो घडयो ओगीच रावन पवित्र आत्म्याचें देणें मागतले हांव. आनी अवघेपणान केल्ल्या मागण्या उपरांत मिसाची भेट भेटयतले यादनीक ह्या उमेदवारांचेर आपले दोनूय हात पातयतले आनी पवित्र आत्मो मागून एक खेरीत प्रार्थन हांव देवाक उबारतलो. पयले सुवातेर घडटा जाल्यार सगलीं आमी आमचे दोनूय हात जोडून आनी जाता जाल्यार आमचे दोळे पुरयान धांपून आमी आंकवार मारयेच्या एकवटान रावुया. तिच्या एकवटान रावून ह्या आमच्या तरणाट्यांचेर, तांच्या आवय बापायांचेर आनी आमचेर सगल्यांचेर पवित्र आत्मो देंवचो आनी आमचो बावाड थीर जावचो म्हूण थोड्यो घडयो ओगीच रावून आमी आतां खोतखोत्यान मागुया. सोर पोदवेदारा देवा, आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या बापा, उदकान आनी पवित्र आत्म्यान ह्या तुज्या चाकरांक पातकांतलीं सुटोवन तुवें पुनर्जल्म दिलाय. तुज्या पवित्र आत्म्यांक तांचो शेराती करून पाठय. जाणवाय आनी गिन्यान, बूद आनी गोटाय, समजणी आनी भोक्ती तांकां लाबय आनी तुजे भिरांतीन तांकां बोर जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. पवित्र मागणी. तेल पवित्र आत्म्याची खुणा. पवित्र आत्म्याची शक्ती आनी ताच्या गुणांची भरती देंवता म्हूण दाखोवंक आदल्या काळार प्रवाद्यांक, यादनिकांक आनी राजांक तेलान मागतालेत. तेच परी थिरावणी संस्कारान पवित्र आत्मो देंवता. पवित्र स्नानाची कृपा थिरायता आनी देवाचें राज विस्तारूंक कृपा मेळटा. हेच खुणाक ह्या वेळार आमच्या दर एका तरणाट्यांक गवळी बाप तेलान मागतलो. आमी समेस्त मागण्याचें वातावरण सांबाळुया आनी तांचे पासत मागणें करुया. मागण्याचे वेळार गायोन ले आत्म्या बापाच्या अंक M2 पान 152. ही मागणेची रीत चलतना फकत उमेदवारांनी उबी रावची. दुसरी आमी बसून सांगलां ते भाशेन गायन करून आमचे मागणे आमी चालू दवरुया. Yeah.
आमकां खूब जेजूचे गोवाय आमकां खूब मोगाची बाबूय आमकां खूब मोगाची बाबूय आमकां खूब ये आत्म्या बापाच्या ये आत्म्या जेजूच्या ये आत्म्या मोगाच्या ये आत्म्या मोगाच्या आत्म्या आमकां भावार्थान बोरवाश्यान मोगान गोट करून दवर मोगाच्या आत्म्या भुरग्या भक्तीची बापा ताय सदां जीण आमची जावं दी Sojnik आमकां खूब स्वताचे दिवे आमकां खूब स्वताचे दिवे आमकां खूब ये आत्म्या बापाच्या ये आत्म्या जेजूच्या ये आत्म्या मोगाच्या ये आत्म्या मोगाच्या मोगाच्या आत्म्या आमच्या काळजांतली बापाक वाकाणणी दिनवासनी उपसोय मोगाच्या आत्म्या एका जिवाचे जेजूचे आमकां कोर फोलवून सांदे
जेजूच्या ये आत्म्या मोगाच्या ये आत्म्या मोगाच्या देवाची किरणा आमकां कोर शांतीची शीतळ सावली कोर वाचुऱ्यांक दुर्लभ दिप्ती कोर वाचुऱ्यांक दुर्लभ दिप्ती कोर ये आत्म्या बापाच्या ये आत्म्या जेजूच्या ये आत्म्या मोगाच्या ये आत्म्या मोगाच्या मोगाच्या आत्म्या आमचे भोंवतणी साक्षी दिवन जेजू दिरान भोर आमकां मोगाच्या आत्म्या देवा राजाच्या जेजूच्या कामाक उर्बेन भोर आमकां देवान ह्या वेळार खेरीतपणी आमच्या तरणाट्यांक आपल्या आत्म्यान मागल्यात ह्या पवित्र आत्म्याच्या बोलान आपलो बाबात सेवेंतल्यान परगटूंक ती फुडें सरतात ह्या वेळार गायनांतल्यान आपली भावना ती परगट करतली गीत घेवया गॉड स्पिरीट इज इन माय हार्ट God's Spirit is in my heart. He has called me and set me apart. This is what I have to do
सगळीं उबी रावुया. Go and tell everyone the news that God's kingdom has come. पवित्र आत्म्यांच्या बोळान ही आमची तोंडाटी आनी आमी एक एकलो देवाच्या राजाची हातयारां कशीं जियेतले हांव जाल्यार देवाच्या आदाराची आमकां गरज. तर ह्या वेळार आमची थोडी मागणी देवा मुखार घालून हो देवाचे कृपेचो आदार क्रिस्म घेतलेल्या ह्या आमच्या तोंडाट्यांक आनी आमकां सगल्यांक जेजूच्या पाटलावदारांक आमी मागुया. आमचो पाप साहेब बिस्मा साहेब आनी सगळे देव मुनियारी आपले जिविता वरवीं खऱ्या क्रिस्ती जिविताचे नमुने जावंक आनी पवित्र सोबेचे आकारणी आपले बरे देखी वरवीं करूंक तांकां पवित्र आत्म्याचे बळ आनी कृपा फावो कर म्हण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपले पोरजे पासून वावरूंक तांचो ताळो आयकूंक आनी कितें बरें आनी आमच्या गोंयांक फायद्याचें तें तांणी करूंक वावुरल्या पुरो म्हण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमची क्रिस्ती भाव भयणां आमच्या देशांत क्रिस्ती जिविताक लागून जायती पिडापीड सोंसतात. तांकां पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी देण्यांनी भरून आपली क्रिस्ती भावार्थाची गोवायकी दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. पवित्र आत्म्याचे देणे घेतला त्या आमच्या तरणाट्यांनी आपल्या फुडल्या जिवितान उदार पेल्याच्या उस्क्यान भरलोले आनी पेल्याच्या आदाराक पावतले खरे जेजूचे गोवाय जावं बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सगलीं आमी हांगा एकठांय जाल्यात आनी उरलोली सगलीं आमची फिरगोसकारां पवित्र आत्म्याचे देणे घेतला ताचे वरवीं उदार मनाची दुसऱ्याच्या हुस्क्यान जियेलोली आनी गरजे वतांक पावतली गोवाय आनी उमेदवार जावं बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. भोव मोगाळ बापा, विस्वासान केलेल्या ह्या आमच्या प्रार्थनांचेर आनी आमच्या एक एकल्याच्या काळजान आसलेल्या
सगल्या उंड्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी जाल्यार बापा तुज्या बोलेपणान ती आमकां फावो कर हें आमी मागतां त्याच तुज्या प्रितीवंत पुता जेसूचे नांवी Amen. थिरावणे संस्काराची कुटुंबीक खुणा आतांच थिरावणे संस्कार घेतलोली आमची तरणाटी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी बोल्ल्यांत ही देणी घेवन कुटुंबांत बावार्थ आकारूंक आनी जेजूचे नीस गोवाय जावंक तशेंच ह्या देण्या उद्देशी आपल्या बरेपणाची किरणां आख्ख्या संवसाराक तांणी फांकूंक आनी ह्या संवसाराचें रूप बदलून नवें करूंक आयच्या दिसा आमच्या काळजांतल्यान येतोल्या उमाल्या बरोबर दर एका तरणाट्याक हे खुणे वरवीं बापाक अर्पून दिवया. उंडो आनी सोरो जेजून आपणाकूच मोडून सगल्या मनीसकुलाक नवें जिवीत दिलें आनी बरी वाट दाखयली. समाजान वावुरतना खरी क्रिस्तांवां कशीं जियोवच्याक आमची चाल वागणूक जेजू सारकेली जावंक आनी सदांच आमच्या बऱ्या उतरांतल्यान आनी कोर्णांतल्यान जेजूक आमी कोवायकी दिवंक हे आमचे आवडे आनी अंतरेक उंड्या आनी सोऱ्या बरोबर बापाक भेटोवया. भेटवणेच्या वेळार गीत घेवया आमची पोळे वरदाना C2 पान 28. बापां भयणीनो हें आमचें बलिदान आमच्या सोर्गींच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमचें हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपली पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक. पो मोगाळ बापा
आपल्या मोरणान आनी पुनर्जिवंतपणान जेजून आमकां पवित्र आत्मो घेवंक फावो केले. त्याच मोरणान आनी पुनर्जिवंतपणान आतां वांटो घेवन पवित्र आत्म्यान आमी भरूं. तुज्या पुता सारकी आमी जावं आनी दिसान दीस चड आमी ताका गोवाय दिवंक पावूं. हे तुज्या पुता दुवांचे ओत्रेक दोयाळपणी शार्ती पावय म्हूण आमी मागतां. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारतांव. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. दर एका काळाक गरजेची आनी फायद्याची देणी वांटाय तूं आमकां उदारपणी आनी तुजी पवित्र सोबा चलोयताय विचित्रपणी. भोक्तीन तुजी चाकरी करूंक, कोश्टाड कोळींनी तुका उलो मारूंक, सुखा संतोसांनी तुका दिन वासूंक, पवित्र आत्म्यांचें बोळ आनी सुबाम देणी तिका तूं दिताय निरोंतरी. देखून जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं तुज्या दुतां भोगतां सांगाती स्वर्गार पृथ्वेर उल्हासतात सगलीं तुजे मोहिमेक गायतात निते काळी. तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरात.
Bavartaco gut porgotuja. Jezu, Duce moron, ami somoron Tău, Duce puno জীবন পর, ami porgotau, Tuja eniam, ami otrekau. Bapa, Jesuच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करतां आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्को आमच्या पाप सेवाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्प सेवाक आनी सगळे याज्ञिक वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजडीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. अंकवार मारे देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन झुजे, भाग्यवन धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवोंडोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनान. मोशा बाफा भयणीनो, आमच्या काळजांनी आसलेलो पवित्र आत्मो देवाक आब्बा बापा म्हणुलो करूंक आमकां स्फूर्ती दिता. ह्याच आत्म्यांच्या बळान जेसून आमकां शिकयलेले देवाच्या भुरग्यांचें प्रार्थन भक्तीन बापाक उबारतना जेसूनच आमकां दाखयलेली प्रिती मोगाची आनी प्रिती सेवेची वाट आमी सगळीं चलतल्या म्हूण बरोबर बापाक भास दिवया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोंडरा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव, तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजकोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल
आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवत चलोयताय सासणांच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिवया. देवाची शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणांक आपयली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Uloitana vavurtana Jesu bashena shemona Izmoji pradona Jesu bashena shehave Uloitana vavurtana Jesu bashena shemona Izmoji pradona Jesu bashin zau jehave Isa bisa kina kina Antivot murtachi Mocha monachi tatana Jesu bashina shehave Uloitana vavurtana Jesu bashina shemona Izmoji pradona Jesu bashina shehave Uloitana vavurtana Jesu bashina shemona Izmoji pradona Jesu bashina shehave Uloitana vavurtana Jesu bashina shemona Izmoji pradona As we gather in this place today, Holy Spirit, come and have your way. Have your way. As we lay aside our own desires, sweep across our hearts with holy fire. Have your way. This is your house, your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, your
आमचेशी राव सोमया आनी पवित्र आत्म्याची देणी आमचेर वारून तुजे गोवाय आमकां कोर. हो विशय मनान घेवन तिरावणी संस्काराची समारंभणी आमच्या तरणाट्यांनी केल्या. ह्या वेळार ती पास्काचे वाती वाटेन आपलो हात पाटोवन देवाच्या राजा खातीर वावरूंक आपली बासावणी करतली. मोगाल बापा, पवित्र स्नाना वरवीं पवित्र सभेचे वांगडी आमकां करून तुज्या पुता जेजूच्या प्रवादीक याज्ञिकीक आनी फुडारीपणाच्या वावरांत तुवें आमकां वांटो दिलाय. हेच आमचें कार्य अदीक थीरपणीन आमी पाळूंक तुज्या पवित्र आत्म्याची देणी आयच्या दिसा तिरावणेच्या संस्कारांत तुवें आमकां फावो केल्यान देखून आमी खुशाल जाता. मोगाल बापा, पवित्र आत्म्याच्या बळान सगळे सुवातेर सगळ्या वेळार भोव करून आमच्या कुटुंबांत समुदायांत आनी पवित्र सभेन तुज्या मोगाचे रूपकार जावंक आमी भास दिता. आमचे जिवीत तुजे बरे खबरेची परगटणी करूंक तुजे राज ह्या जगांत अदीक थीरपणीन स्थापूंक आमी आयज पावल मारता. आमच्या जिवितांतल्यान सदांच तुज्या पुताक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आमी गोवायकी दितोल्या म्हूण आमी आयज तुका उतर दिता. आमेन. प्रार्थुया. सोर्गींच्या बापा, जांकां तुवें पवित्र आत्म्यान माखल्याय आनी तुज्या पुताच्या कुडी रोखतान पोसल्याय, तीं तुजीं भुरगीं ह्या उत्तम देण्याचे गोठायेन सगळ्या आडकोलींचेर जोयत व्हरून आपले पवित्र जिणेन तुजे सोबेक संतोश दिवंक पावूं आनी तांच्या क्रिस्ती साक्षीपणान भोव करून प्रिती मोगाच्या कोरण्यांनी तुजी सोबा प्रितुमेंचेर वाडोत वचूं. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भावा भयणारो, खुशालकायेच्या आनी देरवास्तेच्या उमाळ्याने आमची काळजां वतात. पयले सुवातेर आमी देवाक दिनवासताव. मिसाची बेठेन आमी देवाक दिनवासतात. वदीक ह्या वेळार आमी दिनवासतात कित्याक आयज आमच्या तरणाट्यांक थिरावणेचो संस्कार पवित्र आत्म्याचे बळ ताका फावो जालो. देखून आमी दिनवासताव आमच्या बिस्प साहेबाक, आर्चबिशप पेट्रियाक फिलीप नेरी फेर्राव तुमकां आमी चड देव बरें कर म्हणटा. ह्या आमच्या फिरगोशेन ताणें येवन आमकां खरीद भाशेन हें देणें ताणें पदार्थाचे वरवीं आमकां दिलां. देखून आमी दिनवासता आवय बापायंक, ब्युटिफूल पेरंट्स, जे कितें आमी भुरग्यांक शिकयलां ते ताचे बेजिक्स तांणी सकाळचें मागणें जेजूक मागणें करचें. मिसाचे बेठेन तांणी वांटो घेवन आपल्या पवित्रपणान वाडची. उदीक करून ह्या जेन्ना तांची ही तयारी चलतना जायत्या भुरग्यांनी सुमार 30 आनी 4 भुरग्यां मदलीं 20 जाणांनी व 25 जाणांनी वाचप केलां. तांचेर वाचूंक जाता देवाचे जर वाचतात आनी ताका आमी घालिताना केलां. म्हणटच ताका आमी देवाचें उतर वाचूंक आनी परगटूंक ताका आमी शिकयलां.
तेच भाशेन ती भुरगीं मिसा दी तेरसाचे मागणें तांकां आमी हे मागणें करूंक मिस्तेर म्हणूंक आनी हे मागणी करूंक ताका आमी शिकयलां. त्याच बरोबर सायबीण मातशें खेरीत देवस्थान ताका फुगा सायबीण आमची आवय 3 नोमार वयलेचे मागणें सकाळीं आनी रातचे निचादी हेय बी ताका आमी सांगलां आनी उरलेली सोडी ताका बेजिक्स आमी शिकयल्या. आतां आवय बापायनो भाशेन बिस्प साहेबान तुमच्या लागीं मागलां की आमी आमच्या भुरग्यांक पवित्रपणान आमी वाडोवंक आमचे गोरचे मागणें वदी करून तेरसाचे मागणें मिसाची भेट आनी मिसाची भेट आमी जायते पडगोडेक ह्या 2 वर्सांक फावो भाशेन भुरग्यां लागीं जागना पूण आतां तितले व्हडले आगोडाय नाय पूण आमी आतां आनीक सुमार जाल्या उपरांत सोनवाराचे मीस इंग्लीश भाशेन सांजेचे 5 वरां जातरेच आनी आयताराची 2 मिसां आमी करतले वदी करून भुरग्यांक लागून पयले मीस स्वताचे भाशेन सॅक्टर वायज ताचे प्रमाणे दुसरे दोतोरनीच्या ह्या आमचे लागीं 34 भुरगीं आहात त्या भायर कातेकिस्त आहात आनी दुसरी धाकटी भुरगीं आहात आनी जाणटी आमी दुसरे मीस 8:30 साडे 8 वरांचेर करतले. म्हणटच भुरग्यांनो तुमकां हो सैग तुमच्या जिवितान तुमकां तुमच्या पवित्रपणान वाडूंक तुमकां हे उपाय आसात. देखून आवय बापायनो तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा ते तुमी ताका धाडलीन आनी आमचे लागीं हो आमचो वावर करूंक जालो ताका शिकोवंक हे आमी जे कितें शिकयलां ते तुमी घरा भुरग्यांक सदां काल ताका ते तुमचे फुडें धरूंक तुमच्या लागीं मागता. टू ऑल गूड कॅन्डिडेट्स थोडीं भुरगीं तुमी वखदार हांगा मिसा घेताली सद्दां हो प्रोग्राम आसलो सद्दां कोण चुकयना हालीन आनी आमी एटेंडन्स काडटाली आनी सगळीं येताली मागीर दोतोर जाताली 7 वरां पासून जाताली. देखून तुमकां कितें भाशेन आमचे दिनवास तेच भाशेन आमच्यान विसरूंक जायना कॅथिकिस्ट ताचो वावर सदांच स्टेजी फाटल्यान एक बूक हा बरयलो एक हे आहा एक तियात्रिकल आत्राज बाश्टी दवरीश म्हणजे पड्ड्या फाटल्यान काम करतात पळयतात ताचे कांय पुट्टे पड दवरना तर फ्लॉप सगळो हो प्रोग्राम ती ना तर आमच्या लागीं कांयच जालो ना. जी कितें प्रोग्राम ताणी हो केला सगळो इतल्या वर्सांनी तो ताणीच केला आनी होय बी आयची बांदवड सोडून ताणीच केल्या ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनीच भाशेन फुडाराक तुमकां सगळ्या भुरग्यांक घेवन आमी दोतोर आमी फुडें वतले. तुमचे लागीं मोबायल आहात आनी आमी ते भाशेन तुमकां हांगा हाडून तुमकां ही क्लास करून मागीर तुमकां मागीर सगळें आमची जी कितें दोतोर दिवं जाय तें आमी धाडटले. आमच्यान विसरोंक जायना कॉयर मेंबर्स देव बरें करूं वरांची वरां प्रॅक्टीस आयजूच न्हय इतलीं वर्सां जालीं येतात काडूंक जालो तरी आसतना आमकां आदार दिवपाक मागण्याचो आपल्या सबीत ताड्यांनी आमकां ते आदार करता आमी देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आमचे इगर्जेचे कमिटी मेंबर्स ते सदांच आयते कितें करूंक जाय तर जाल्यार आमी सोड्या फुडें सरतात ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या विसरूंक जायना सिल्वेस्टर सॅक्रिस्टी किपर ज्या वखदार ताका ये ताच्या आदी 5 मिनट तो उबो उमक्यांक कोर तें काम ताणें केलेंच आनी त्याने सांगपाची गरज ना. हाचे भायर कसलें सांगलें जाल्यार तो काम सदांच आयतो. जाणटी पिराय पूण तरी आसतना तो हें काम करता आमच्या मदेका ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा सगळें माझा. आनी जायतीं जाणां ह्या दिसांनी आमची भाव भयणां आवय बापूय दुसरी पासून ज्या भुरग्यांनी ताजो क्रिस घेवंक ना ताणी येवन आमकां आदार केलो इग्रोज रितो करपाक जायती पावसार मेडी जाल्ली भायल्यान बी तांणी तो देव बरें करूं म्हणटा. रिसोर्स पर्सन्स ह्या दिसांनी जेन्ना आमच्या भुरगे तयारी केल्या ताका देव बरें करूं म्हणा. मेरी जेन फ्रॉम दुलेर, मर्सी फ्रॉम सोकोरू, फादर वेझल, फादर सावियो, फादर रोमियो, फादर आल्विटो, फादर फ्रँकलिन, फादर मायकल, ब्रदर माल्विनो आनी फादर दाब्रे हांकां आमी देव बरें करूं म्हणून ताणें तांकां वेळ दिलो आनी आमच्या भुरग्यांक ताणें शिकयली. फोटोग्राफर रॉक्स आनी डेकोरेटर आमचो हेमी फ्रॉम गिरे ते सदांच आमकां आदार करतात. आनी आतां हो सैक घेवन आमी खेरीत भाशेन
देव बरें करूं म्हणटा हांव आनी एक फावट जेन्ना आमी ही ग्रोज आमची इनागुरेट केल्ली 23 एप्रील 2019 आनी त्या दिसा हांवें देव बरें करूं म्हणून हाडलें पूण म्हगेलें जायन हाडलें. इट वॉज इमोशनल, हांवें जागूच करूंक ना. म्हणटूच आयज 6 मार्चार तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान आमच्या बिस्प साहेबाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. काम सुरू जाल्लें तेन्ना ते आयले, हांव नाहरलो ताणें पळयलें आनी म्हाका म्हळ्यार काल आपण येवन गेलां काल आनी तें पळयलें काम चलता तें. मागीर कसल्या कारणाक लागून लोटना जालें तेन्ना बरें जागा पळय आमचे लागीं लोटना हें काम, कित्याक बरीच म्हारगाय जाल्या. भियेनाका, एक मातशी चीट कर आपल्याक. आनी आमकां आमी चीट केल्या उपरांत सगळ्यांच्या नांवान कारण आमकां जायतो आदार दिलो आनी त्या नेटान आमचे लागीं हें काम जालें आनी त्यावून अदीक बरे भाशेन जालें. देर वॉज नो कॉम्प्रोमायज. जें कितें आमकां जाय पळय तितलेंय ताच्या आदारान आमचें करूंक जाय. देखून तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान आमच्या बिस्प साहेबाक आमी देव बरें करूं. आतां एक तुमचे लागीं आवय बापाय लागीं रिक्वेस्ट. कांय बरें आमचे भुरगीं वाचतात, ऑल्टर सर्वस सगळे हांगाच आहात आनी आमचे ऑल्टर सर्वस ना जाले कितें करतले. पण आमचे आदले एक ऑल्टर सर्वस ताका हाडून ताणें आपलो वेळ दिला, ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी सदांकाल आतां आमी फुडाराक आमी तुमकां शेनवाराच्या मिसाक ऑल्टर पळय आमकां जाय ऑल्टर सर्वस आनी आयताराच्या दोनूय मिसांक आमी घालता तेन्ना आवय बापायनो तुमी ताका धाडचें. आमी आयकलां कार्लो आकुतीस ह्या भुरग्यान मिसाचे भेटेची टू सर्व द ऑल्टर, टू सर्व द लॉर्ड, हे खरीच भाशेन आमचें कार्य आनी जीव जावपा लागीं आसा. हें तुमचेर दवरलेलें आहा. आयचे दीस आमचे मागता जेन्ना भुरग्यांक आमी मार्कार कोत्ता तेन्ना तुमी तांकां मातशें धाडचें म्हणून मागता. न्ही बाल दिवचें बरें, सीख कोण आहा तर बरें आहा दुसऱ्याक सांगूं येता, पूण आमी मार्कार कोत्तले तेन्ना ह्या भुरग्यांक तुमी धाडटा म्हणून मागता. तेच बराबर आतां इतलीं भुरगीं आमचे लागीं आहात. वी कॅन फॉर्म अ यूथ ग्रूप. आमचे लागीं नाहरलो यूथ ग्रूप हालीं पुट्टे थोडी कामां पावनात, पूण आमच्यान एक ज्युनियर यूथ ग्रूप कोर येता आनी हें करपाक तुमचो आदार जाय. आमी रिसोर्स पर्सन जावं दुसरो आपाक खंय भाशेन तें कोर येता आनी यंग प्रिस्ट भुरगे पाद्री जायते बरे उमेदवार आहात हे भाशेन उमेदीर बोल्लेले ताका हाडून तुमकां हे भाशेन हो यूथ ग्रूप आमचे इगोर्जेचो वावर न्ही मिनियल वर्क, पूण कशे भाशेन तुमच्यान गोवाय दिवं येता हें तुमी आयकलां. हे भाशेन करपाक तुमचो आमकां आदार आनी आवय बापाय तुमचो आमकां पाठिंबो जाय. तुमी आमकां आदार करचो मागता. आतां तुमच्या घरान व्हडलें फंक्शन पूण धाकटे तरी आसतले, सेदा सामारी आनी सोयरी दायरी म्हण आसतली. उपकार मागता तुमचे लागीं कोण नाकात म्हणून हांव, पूण सगळे मातशे SOPs मातशें हें सॅनिटायझींग आनी दुसरें सोशल डिस्टन्सींग आनी मास्क हें मातशें करून तुमी फंक्शन करात. ना म्हण ना करात, पूण मातशें हे मातशें चोत्राय दवरचें म्हणून मागता. देव बरें करूं. निमाणो आशिर्वाद दिवचे आदीं आमचें कुचुतोर क्रिस्म घेतलेल्या सगल्या तरणाट्यांक, तांच्या आवय बापायंक, तांच्या फामिलींक आमची पोरबीं. तरणाट्यानो, आयज हो तिरावणेचो संस्कार घेवन तुमी जेसूचे वाडलेले शीस पवित्र सोबेचे तिरादीक खांबे जाल्यात. बाय रिसिवींग this sacrament of confirmation, you have become mature disciples of Jesus, strong pillars of the church. पवित्र आत्म्याची देणी घेवन ओत्मीक बाजून तुमी ग्रेस जाल्यात. You are spiritually enriched today. जी पवित्र आत्म्याची देणी तुमकां मेळ्ळ्यान ती तुमच्या जिवितान फळादीक करात. पाद्विकारान उगडास केला तसो तुमच्या भावार्थाची आकारणी फेथ फॉर्मेशन चालू दवरात. तुमकां तरणाट्यांक ज्यो कार्यावळी आसतल्यो त्या सगल्या कार्यावळींनी शिताबेन वांटो घेयात. तुमच्या यादनिकाचे, देव संदेशकारांचे, गवळीक फिरगोस सभेच्या वांगड्यांचे
लागशिले सो कारिजायात पवित्र सोबेक सदांच लागीं रावात. रिमेन ऑलवेज क्लोज टू द चर्च. तुमकां परबी दितना तुमकां तयार केलेल्या सगल्यांक पदवीगाराक हांगा आसलेल्या फादारलिनांक तो तुमच्या पदवीगाराचो नेव्यू खरो पूण तो तुमचो आदलो पदवीगारूय तो हांगा आसा म्हूण हांव खुशाल जाता. तांकां दोगांयकूय सगल्या देव संदेशकारांक गोंवळीक फिरगोस सभेच्या बांगड्यांक फाब्रिकाच्या बांगड्यांक गायन मंदिलीच्या बांगड्यांक वेदीची सेवा केलेल्यांक कॉमेंट्री केलेल्याक आनी सगल्यांक तुमकां आखे गांवचे पवित्र सभेक मोशी पोरबी मोशी शेबास्की मोशी दिनवासनी निमाण्या आशिर्वादाक उबे रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तोकल्यो बागोवया. देवान आमच्या बापान उदकान आनी पवित्र आत्म्यान तुमकां आपलीं भुरगीं केल्यान तो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी आपल्या मोगान तुमकां सांबाळूं. जेसू क्रिस्तान देवाच्या पुतान स्वताचो आत्मो पवित्र सोबेन रावतलो म्हूण बसायला तो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी खरो बावार्थ उचारूंक आपले सोक्तेन तुमकां बोळ दिवं. पवित्र आत्म्यान शिसांचीं काळजां आपल्या मोगाच्या उज्यान पेटयली तो तुमचेर आशिर्वाद घालूं तुमकां एकवटान सांबाळूं आनी वायटा विघ्ना विणे देवाच्या राज्याच्या संतोषाक तुमकां पावों. आनी सोरपोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. पवित्र आत्म्याच्या बळान जेसूचे उर्बे बरीत गोवाय कशें जियोंक वचून येयात. जेसूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुझ्या गोपान